फ्रेंड्स, परत एक पाटी तुमकां गोवन फ्रेंड्स फॉरएवर मिनी व्लॉगाचे येवकार. फ्रेंड्स, आज हांव तुमकां ल्हानसो टॉपीक घेवन येयला आनी तो टॉपीक म्हणजे कितें, आमी केन्ना बाजारां वयताय आनी बाजारां वयता आसतना आमी भाजकान आसता आनी भाजकान्नी म्हणटाय, "आगे, दी गे भाजी ती, 20 रुपया दी गे." ती बाळी कितू काम कोत्ता थिंगा वता हें कोन्न आनी ती भाजी वता. आमी आमी तांकां मागीर म्हणटाय, "दी गे आगे, 20 रुपयांची दी गे." 30 रुपया भाजी 20 रुपया वताय तुमी. आं, एशें कोन्न तुमी गोंयकारां सपोर्ट करतली? आं, हांव बी करता रे, पूण तशें करूं ना. ट्राय कराय ती आमगे गोंयकारां सपोर्ट कराय, कित्याक ती कितू त्रास काडना, भाजी रोयताय वो भेंड रोयताय, कितें करताय न्हू. आनी आनी आमी तांकां म्हणटाय, सहाय कर, सहाय कर. कितको सहाय करपाची आमकां? हिंगा सरकार, बीजेपी सरकार आतां आम सहाय करना आनी तुम कितको सहाय करपाचें सांगाय म्हाका. आनी कमेंट्स कराय आनी वा शेअर कराय. बीजेपी पावों दे, कित्याक बीजेपी सारकें तकली खाता. काँग्रेसाक हाडाय हाड ते वर्सा, नाल्यार आनी कोणाक हाडाय. काँग्रेस बी तितूंतल्यान भितर पडटा. तर तितून आनी पॉलिटिक्स ना, चड उलोवप काबार कोता. मोग आसा. चीटिंग करता है तू.